आनी पियावा बदलाक मुळंगी घाल. ನಾಲ್ಕು ಮುಕ್ಕಾಲು ಜಲ್ಲ ಬಿಂದು ಆರತಿ ಜಲ್ಲ ವಿಶ್ವನಾಥ ದೇಕು ಸತಿ. ಕಾಶಿ ವಿಶ್ವನಾಥ ವತ್ತನ ಮೊಬೈಲ್ ಪೆನ್ ಡಿಜಿಟಲ್ ವಾಚ್ ಪೂರ ಕಸನೆ ಹೊರು ನಾ ಪೂರ ಲಾಕರ್ ದವ್ರು ವಚ್ಚೆ ದರ್ಶನ್ ಜಲ್ ನಂತರ ಮಗಿದ್ ಮೇಳ್ಯ. ಬಿಂದು ಮಾಧವಾಚ ಮಂಗಳಾರತಿ ಪೋಳೋನು ಕಾಶಿ ವಿಶ್ವನಾಥ ದರ್ಶನ್ ಜಾವನು ಪೊಟ್ಟ ಬುಗ್ ಜೊತೆ तशें गौरी शंकर कचरेवालेक चमकलेंती आजी लक्की अशें लक्ष्मी चायवाले म्हणून. गौरी शंकर कचरेवाल्याल्या अंगडी सांज जाल्यार फुड्ड मात्र अल्टिमेट आसा. आमी लास्ट इयरांक आयलीं ती आमकां मस्त इश्ट जालेलें. आनी पियावा बदलाक मुळंगी घाल. हां, पियावय नाकय लसणय नाक. ताजे लागींची लक्ष्मी चायवाले म्हूण आसा, हांगा च्या आनी टोस्ट मेळटा. लक्ष्मी चायवाला मेनूंतू आमी दोनूय ऑर्डर केले, एक व्हायट बटर टोस्ट आनी सिझेरियन टोस्ट. ताका लोणी लायता, ते टोस्ट कोन लोणी लावचें मागीर आमकां दिता. दोन म्हूण येता, एक मिर्ची आनी एक प्लेन. ते सायडाक च्या करता तो पुरो हिंगणांत भाजी ताणें. टोस्ट खावच्याक तांणी प्लेटांतू काला नमक घालता ती ते बुडून बुडून खावचें, ताका एक विंगड टेस्ट. भांतारे येवन अशी खावचें फर्स्ट टायम, हे एक अनुभव विंगड आशिल्लो. मस्त छान आसा. सणसणाची माती ग्लास तांतू पिवच्यान एक टेस्ट विंगड. सिसेरियन टोस्ट कसं म्हणतो सिसेरियन म्हळ्यार ब्रेड आतां सिसेरियन केला हांगा अडके तातूंत भितर फुल्ल लोणी घालून. खावन दाखय कशें आसा. फुल लोणी लोणी दिसता ना, शायनींग मारता. सिसेरियन टोस्टाचे क्रॉस सेक्शन. चंद्रघंटा माता मंदिर म्हूण आसा, ताजे एद्राकाची गौरी शंकर. ताजे भितर गेल्यार लक्ष्मी चायवाले. अशी सीधा गेल्यार विश्वनाथाचे गेट 4. गौरी शंकर देखून आमगेले ब्रह्मघाटाची वाट दिसता, त्या वाटेक ताटेरी बाजार म्हणून सांगता ती. अंदुकोन लेफ्ट काडल्यार गौरी शंकर. च्या आनी ब्रेड टोस्ट पुरो जावन ते रिटर्न काशीमठा वता आसा ती. ताजे फुडें एक बिंदू माधवाचे सकाळी अलंकार आसा, मंगळारती जावन अलंकार जावचो आसा. सो ते अलंकार पळोवचे वता आसा ती. 9 डिग्री आसा थंडाय, तितली कळना. हात मातशे की थंड थंड जाता, कन्ना पुरो बंद आसा देखून तितली कळना. आनी हें मस्त शांत आसा, जाल्यार एकदम हॉर्न, एकदम व्हेकल, एकदम जन कसलें ना, पुरो बंद आसा. सो हें एक्सपिरियन्स करूंकाची इच्छी पुरो लागीं लागीं जाता, एक 10 मिनट भितर, 10 मिनट वाट तितलेच. बिंदू माधव पावलीं ती, हें गोकर्ण मठ, हें बिंदू माधव. गंगा दिसता पळय, 6:15 7 गंटे जायत आयल्या, फुल्ल दोवस. सकाळच्या अलंकाराचे फोटो काडू जाय न्ही, तशें हांव नेक्स्ट दिवसाचे अलंकार हांगा दाखयत आसा. उडगासाक एक फोटो काडून रिटर्न काशीमठ चमकली ती. तुमकां हांव नेक्स्ट विडियोन मेळटा. Take care, bye.